हॅलो फ्रेंड्स, हांव शिल्पाचारी सर्टिफायड न्यूट्रिशनिस्ट आणि डायटिशियन. फ्रेंड्स, आजकाल डायट न्हू खूब गरजेचो आसा आनी खूब इम्पॉर्टंट आसा. पण न्हू आमकां खूब लोकांक अशें दिसता की डायट हो शब्द आमकां आवडना. आमकां दिसता डायट म्हटलें न्ही काय अशें की आमकां खुबश्यो गोश्टी सोडच्यो पडटल्यो. जशें तळिल्ले भाजिल्ले आमी जे बरें खाता पळय तें आमकां सोडचें पडटलें. म्हाका बी अशेंच दिसतालें, कारण डायट म्हटलें काय आमकां उपाशी रावपाचें काय अशें दिसता. पण फ्रेंड्स, भियो नाका. डायट म्हणजे एक प्रॉपर आसता, न्यूट्रिशन आसता तितून बरें, आनी तो आमकां न्हू आयच्या हितून खूब गरजेचो आसा. कारण दुयेंसां इतली वाडलेली आसा. जर आमचें खावप पिवप जर सारकें जालें न्ही जाल्यार आमी ह्या सगळ्या दुयेंसां पासून न्हू पयस रावूं शकता. फ्रेंड्स, डायट म्हटलें काय कार्बोहायड्रेट, प्रोटीन, फॅट आनी फायबर ह्यो सगळ्यो गोश्टी एकी कडेन येवप म्हणजे प्रॉपर न्यूट्रिशन डायट. सो हांव सातेरी न्यूट्रिशन डायट हांव तुमकां कितें म्हणटा की तुमी विजीट करा म्हाज्या क्लिनिकान. म्हाजें क्लिनीक म्हापसा आसा आनी तुमी कावन्सिलींग करा, स्वताक लागून कावन्सिलींग करा आनी प्रॉपर डायट घेवन तुमी पयलीं हेल्दी रावा, तुमचे फॅमिलीक हेल्दी दवरा. कित्याक हेल्थ इज वेल्थ. सो हांव सदांच हेल्था बद्दल उलयतां, कारण म्हाका खबर आसा हेल्थान जर इश्यू जालो न्हू जाल्यार आमी कितें जाता सांग, सारकी वीक जाता आनी आमी काम करूं शकना. जर आमचो हेल्थ बरो रावलो न्ही जाल्यार आमी सगळीं कामां करूं शकता. तेका लागून विजीट करा आनी म्हाजो जो चॅनल आसा पळय सातेरी न्यूट्रिशन डायट तेका फॉलो करा, सबस्क्रायब करा आनी खुबश्या जाणां कडेन शेअर करा. थँक्यू.